एकच मुद्दो आसा जे सांकवाळ पंचायत आनीक MPDA मर्मुगांव PDA जेणे पळय धोरण धरलां दोळे बंद करून सगळें दान करपाचें आनी गांव सगळो विकपाचें हे धोरणाचेर उलोवपाक आनी एक आमची श्रद्धा एक भावना खंय तरी ती वचपाचें आमचें बंद जाल्लें आसा थंय वाट तेका लागून हे प्रेस कॉन्फरन्स आसा. स्टार्टींग म्हणल्यार जे पळय जुवारी नगरान आतां प्लॉट जाता जुवारी इंडस्ट्रीचे ते प्लॉटिंग चालू आसा तेजेर आमचो विशय ना. विशय आसा जे प्लॉटिंग केलां आनी ते ओपन स्पेस म्हणून दाखयल्या थंय आमचें यल्लमाचें देवूळ आसा. ते देवळान जे पळय आमचे श्रद्धाळू भावनीक वयताले ती वाट बंद केल्ली आसा. ती वाट कशी बंद केल्या थंय 115 प्लॉट जाल्या आनी ते 115 प्लॉट जी पळय ओपन स्पेस आसा प्रोविजनल NOC दिता आसतना थंय एक कंडिशन घालून दिता की ओपन स्पेस आनी रोड शूड बी हँडेड ओवर टू लोकल ऑथॉरिटी म्हणल्यार पंचायत. ती फायनल NOC दिता आसतना हेजे पाठपुरावो जावना आनी तांकां फायनल NOC दिल्ली आसा आनी त्या ओपन स्पेसीन आमचें देवूळ आसा आनी सर्वे प्लॅनाचेर तें देवूळ दाखयल्लें गेलें ना. इलिगलिटीज चलता आमी न्यू पॅनल जाला पंचायतीन म्हणजे सदांच ऑब्जेक्शन आसता पूण ते कोण तरी तांच्या पळय बिल्डरांनी विकते घेतल्यात ते पॅनल केल्ले आसा पळय तेणी ते बिल्डराचे सगळें आयकता आनी ते दोळे जागपणेन ते मेजॉरिटी म्हणटा आनी पास करता. हेजेर वेगळे वेगळे मार्ग आसा कोर्ट आसा सगळें आसा पूण जे पळय कितें आमकां इन्फॉर्मेशन जाय हे सेक्रेटरी बदलतात पळय तेका लागून इन्फॉर्मेशन टायमार मेळना. आतां इन्फॉर्मेशन नासतना आमकां भायर वचपाक मेळना. हे कशें तरी आमी मागून आमी पंच जावन सुद्दां आमकां इन्फॉर्मेशन दिना अशी परिस्थिती आसा म्हणून हे डिले जाला. आमी फाल्यां जर आमकां ऑथॉरिटी दिना जाल्यार आमी कोर्टान वयतले कित्याक आमची आस्था आसा थंय आमचो देव आसा थंय. परशुराम भुमी आमी म्हणटात त्या परशुराम भुमीचे आवय आसा थंय. आतां तेंचो प्लॅन आमी तेंचे कडेन आज अप्रोच जावना आमी जावपाकूय शकना बिकॉज दे आर नो बडी टू अस. कायदो कितें सांगता तूं ओपन स्पेस जी पळय आसा एज पर द लँड रेग्युलेशन कोड जो पळय आसा तूं ओपन स्पेस आसा तो दी पंचायती. आतां ते फाल्यां ते गेटेड म्हणटा थंय कसली कम्युनिटी कितें येतलें आमकां कम्युनिटी प्रोजेक्ट म्हणटा ते सब डिविजनल प्लॉट कम्युनिटी प्रोजेक्ट जायना. कायदोच आसा ओपन स्पेस हँडेड ओवर करपाक घालपाकूय जाय कित्याक सरकार आमचें आसा. हांव ऑल्दो ऑर्गनायजेशन पळयता पूण आमी CMाक सांगपाक जाय कित्याक सगळ्यो गोश्टी आमी CMाक कळना न्हू सो ते आतां कळयतले हे पळय कितें चल्लां कित्याक आमची श्रद्धा आनी आस्था तुमी आमची भावना दुखोवपाक शकना. आनी CMाक सांगल्यार CM डेफिनेटली करतलो. 25% ऑफ 50,000 इज अरावंड 12,500 सो 12,500 तुमी फाल्यां थंय ओपन स्पेसीचेर कितें बांदतले कित्याक तुमचो कंट्रोल पंचायतीचो कंट्रोल उडयलो तुमी कितें हाडटले आमकां कांय खबर ना. कितें ओपन स्पेस दिया तुमी पंचायती कडेन इट शूड बी मेंटेन बाय द लोकल ऑथॉरिटी. आनी परत ते तुमकां हांव सांगपाक विसरलो ही जागा जी पळय आसा ती आज पर्यंत 194 जी पळय सर्वे आमी म्हणटा इट इज अ प्रायवेट फॉरेस्ट. ती तेणें कशें खंयच्या बेजाचेर केलां आजून पर्यंत ते लागलेले आसा म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा पळय प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून लागलेले आसा. खंयच नोटिफिकेशन अशें येवना अजून की बाबा ते काडलां म्हणून. जे पळय ताणें लेटर धाडलां 8/3 तेका खंयच तेका हें ना कितें इनवर्ड केल्लें ना कळ्ळें तुका इनवर्ड. आनी जेन्ना 8 तारखेर पळय क्रोनॉलॉजी पळयात 8 फेब्रुवारी ती सांगता ते तुजे होल्डार दवरला आनी तेका बरोबर 8 मार्चाक आशा मेस्ता सेक्रेटरी VP सांगपाक सेक्रेटरी काडटा आनी तेका विदावट हँडींग ओवर ओपन स्पेसीस विदावट हँडींग ओवर रोड्स तेका ट्रान्सफर दिता. आतां जेन्ना तेका प्रोविजनल तुमकां आनी एक गजाल सांगपा लागून पंचायतीन कितें चल्लां तें जेन्ना प्रोविजनल NOC दिली तेन्ना सेक्रेटरी वेगळो आशिल्लो. जेन्ना फायनल NOC दिली तेन्ना सेक्रेटरी वेगळो आशिल्लो आनी जेन्ना आतां तेका ट्रान्सफर दिली तेन्ना सेक्रेटरी वेगळो.
हे फाटले 1 वर्सा भितर आमची सांकवाळ पंचायतीन 5 सेक्रेटरी चेंज जाले. आतां हो आवेज जो पळय शेख तेजी एंट्री जाता पळय, तेजी एंट्री जाता आनी तो 11 जानेवारी 2023 एक एप्लिकेशन दिता, रिक्वेस्ट फॉर ट्रान्सफर ऑफ फायनल एनओसी. आतां हो कितें म्हणटा, जी दामोदर कुंकळकराच्या नांवार जुवारी ग्लोबलाच्या ती आपल्या नांवार करची, विच इज टोटली इलिगल. आतां प्रोविजनल एनओसी कोणा नांवार आशिल्ली? जुवारी ग्लोबल. तिणे 2022 ती विकली सप्टेंबरान. 22 विकून मागीर फायनल एनओसी केन्ना मेळ्ळी? सप्टेंबरान विकली आनी नोव्हेंबरान फायनल एनओसी मेळ्ळी.